हांव कॉमेडियन रिचर्ड तुमकां सगल्यांक म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांक हॅप्पी न्यू इयर. तुमी जाणात, आमचे बाय रुमा ह्या पालकाचेर बरी भुमिका करून, बरो मायचो रोल करून पालकाचेर नांव दवरलां. बाय रुमा घेवन येता आपलो नवो तियात्र. तियात्राचें नांव पावडे नासलेलें घर. पावडे नासलेलें घर हो तियात्र रिलीज जाता जानेवारी म्हयन्याक 5 तारखेर, जानेवारीच्या 5 तारखेर सांजेच्या 3:30 वरां, रवीन बावन, सावडे. तिकेट्यो वेलीस फिश मार्केट ह्या शॉपाचेर विकत्यो आसात कॉमेडियन नेटो हाच्या भावा लागीं. तेच परी हो तियात्र मारगांव शारांत जातलो, रवीन बावन, मारगांव, 8 तारखेर सांजेच्या 7:30 वरां. हाच्यो तिकेट्यो कावंटरार विकत्यो आसात. तेच परी 11 तारखेर जातलो कांदोली दांडो एसी हॉलांत सांजेच्या 7:30 वरां. तेच परी काणकोण, काणकोण जातलो रवीन बावना 23 तारखेर सांजेच्या 3:30 वरां. तुमी जायत्या डायरेक्टरान आदार केला, तांचे तियात्र पळयल्यात. तेच परी आमचो बाय रुमा हाचो तियात्र तुमी पळोवचो, पावडे नासलेले घर. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. God bless you. Love you all.